जेसू आपयता जेसू आपयता म्हाका तुका गोपान आपल्या जेसू आपयता जेसू आपयता जेसू आपयता म्हाका तुका गोपान आपल्या जेसू आपयता आमची पोसता गैरान आमकां भरता तुका आमची पोसता गैरान आमकां भरता खंयच्याय घडी उलो दिल्यारी दक्षिण जेसू लागी आसा खंयच्याय घडी उलो दिल्यारी दक्षिण जेसू लागी आसा जेसू आपयता जेसू आपयता म्हाका तुका गोपान आपल्या जेसू आपयता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू 21व्या दिसाचे आराधन 21व्या दिसाच्या मोठ्या रितीरेंत आमच्या मदें आसतना फादर मार्क आनी भोव अपुर्बायेन आयची शिकोवण आदव्यांता विशयान तो आमकां दितालो. त्या खातीर आज आमी देवाक अर्घ दिवया. ताची दैवीक गुण जावचे सकत आमी अनुभव करया. सगळीं साम चॅप्टर 31 वर्स 21 म्हज्या फाटल्यान म्हणा. सदैव जावं सर्वेस्पर सदैव जावं सर्वेस्पर सदैव जावं सर्वेस्पर सदैव जावं सर्वेस्पर कित्याक हांव अडचणींत आसतना कित्याक हांव अडचणींत आसतना आपल्या मोगाची विस्मिता ताणें म्हाका दाखयल्यात. आपल्या मोगाची विस्मिता ताणें म्हाका दाखयल्यात. आपल्या मोगाची विस्मिता ताणें म्हाका दाखयल्यात. आपल्या मोगाची विस्मिता ताणें म्हाका सदैव जावं सर्वेस्पर सदैव जावं सर्वेस्पर कित्याक हांव अडचणींत आसतना कित्याक हांव अडचणींत आसतना कित्याक हांव अडचणींत आसतना कित्याक हांव अडचणींत आसतना आपल्या मोगाची विस्मिता ताणें म्हाका दाखयल्यात. आपल्या मोगाची विस्मिता ताणें म्हाका दाखयल्यात. उतार पळया अपुर्बायन म्हणटा की आपल्या मोगाची विस्मिता ताणें म्हाका दाखयल्यात. त्या दाळा हांव अडचणींत आसतना हांव कश्टान आसतना हांव दुखान आसतना हांव असमाधानान आसतना हांव उणेपण भोगतना म्हणल्यार तो देव निरंतर मोसो आनी तसो मोग करता. पळय अपुर्बायचे उतार तुज्या आनी म्हज्या आत्म्याक घटाय दिवचे उतार. आज आमचो फुडार चलोवन व्हरूंक आज बुजवण दिवचे उतार. पळया हांव अडचणींत आसतना म्हणटा की पळया सदैव जावं सर्वेस्पर हर एक दीस आमकां राखता सांबाळटालो देव तो जावन सदैव जावं सर्वेस. कित्याक हांव अडचणींत आसतना आपल्या मोगाची विस्मिता ताणें म्हाका दाखयल्यात. म्हज्या मोगाचे न्हू एक मोठे घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. ब्रेस्तारा दीस आमी ते जायते बिजी आसली मिटिंगां आसली आनी जायती बिजी आसली आमी आयज सांजेर आमचे आवटरीच रितीरंगा आमी 3 वरां बेगी भायर सान घरांतल्यान भायर सरता आसतना मुखल्यान एक कार आयलें ठक्क करून आमच्या कारा लागलें.
लागता आसतना आमी कितें करचें म्हणून आमच्या काराक केले लागले ताच्या काराक केले लागले. तो मदेंच रावयलो आनी म्हणून लागलो की मॅडम फोन कर तो आत्तां म्हणजे मॅडम येता तो मॅडम येयलो उलय तुजी चूक जावं म्हणा लागलो. इतलो उसांबळ जालो तो मनीस. आमी कितें करचें आमचें आयकूंक तो तयार ना आनी आमी मागण्या भायर सरल्या. ती आयली रागान एकदम ती आनी तुजी धूव आयली एकदम रागान आयली आनी कोण तो कोणें आमचे गाडये ठोकले एकदम उसांबळ्यान. हांव आत्तां फुलीस पळयता एकदम उसांबळ जाली ती. तिका पळयलें मॅडम वी आर व्हेरी सॉरी कित्याक म्हणल्यार आमी अशे गाडी काडटले ताणें अशे गाडी हाडली ताणें आमचे गाडये पळोवना आमी त्या गाडये पळोवना मॅडम वी आर सॉरी कित्याक आमी इगर्जे मागण्या म्हणून भायर सरल्या. ऑलरेडी आमकां लेट जाल्लो. आमी रायट सायडीक पळोवना लेफ्टा मात पळयली ताणें लेफ्टाक पळोवना ताची सायड काडून वताले ताका ती गाडी लागली. एक काम कर आमी सूख मागता तुज्या लागीं आनी कितेंय तेजी चार्ज आसा आमी भोगता. विथीन 2 मिनट्सांनी तिचे मुखामळ सगळे काळे तांबडे आसले एकदम मोवाळूंक लागले. म्हणजे मगच न्हू तितलेंच मात्र न्ही ती म्हणा लागली की फाटल्या 3 दिसांत हांव न्हू आमच्या जिवितांत अशें घडतें आसा की एकच गाडयेक ठोकता ना घरान टेंशन ना कामाच्या मनशाची समस्या कितें ना कितें इरायच आमच्या जिवितांत येवनच आसा. आमी एकच सांगलें आमी तुज्या खातीर मागता प्लीज आनी तूं कितें सूख जाल्यार आमकां बक्षी आनी जी कितें चार्ज आसता घे. सडनली ती तोंड हांसूं येयली आनी ती म्हणून कांयच ताका ओडना नो प्रॉब्लम तुमी वसा. मागणें सगळें जालें. हांव भुरग्यांक ड्रॉप करून सांजेर परतून हांव शुटिंगा म्हण घरा परतून येता आसतना म्हज्या मोगाचे न्हू तीच मॅडम सकयल वॉकिंगा वताली आनी म्हणा लागली की थंयच न्ही गी वडोर गाडयेर आसली म्हाका बेसूर जाल्यार परतून धरलें दिसता तिणें म्हाका. हांवें सांगलें येस मॅडम कितें जालें तुवें उलयता आसतना कितेंय म्हाका भोगलें. सुमार दीस जावन आमचे घरचें वॉशिंग मशीन चलनातलें. एक वॉशिंग मशीन चलना कामाची समस्या विंगड समस्या आसली. तुवें कितें म्हणलें आमी तुजे खातीर मागता म्हण. हांव घरा गेली सडन बाय मिस्टेक म्हजो हात वॉशिंग मशिनाक गेलो. ऑन करता आसतना एकच पटी आमचें वॉशिंग मशीन ऑन जालें आनी ती म्हणा लागली की हांव वडोतरा हांगा वॉक करनासा कित्याक तुका मेळाचें म्हणून. अनबवडती हांवें सांगलें भिया नाका कितेंय घरां उसांबळ आयला जावं फ्रो कितें समस्या आसा जावं फ्रो तो देव तुजे दाय दाखयतलो. हांव तुज्या खातीर मागता तो देव तुका केदीस सोडचोय ना सांडचोय ना. म्हज्या मुखाचेर ती दळान तुका भरून आयली. तिच्या मुखामळ एकदम परजळीश जालें. ती म्हणाली श्योर म्हज्या खातीर माग हांव पातयेता हांवें कितेंय तुका सांगलां आय एम व्हेरी सॉरी. हांवें सांगलें ना तुज्या गाडयेक लागला आमी सूख मागता नो वी आर व्हेरी सॉरी म्हणून परतून ती 3 पटी म्हणा लागली आनी म्हजो नंबर वरी लागली. म्हज्या मोगाचें न्हू पळया जाकोबाच्या पत्रांत 4 आनी 10 म्हणटा सोम्या समोर तुमकांच खालती करा आनी तो तुमकां ऊंच उबारतलो. सोम्या समोर तुमकांच तुमी खालती करा तो तुमकां ऊंच उबारतलो. तुमकां तो सोण घालना तुमकां थंय सांडचो तसलो देव न्हय तो तुमकां ऊंच उबारताच असलो तो देव जावन आसा. ह्या भयणीन एकच उतराचेर त्या गाडयेचें सगळें सेटलमेंट गेली. तिणें खालती मान घालें कित्याक तिच्या पयलें आमी खालतीकायेन तिजे कडेन उलयलें नम्रतायेन उलयलें भोगसाणें मागलें. तिजो राग निवोंक सुरू जालो. म्हज्या मोगाचेर आज ह्या आदवेंताच्या काळार क्रिस्ताच्या जल्माच्या तयारेर आमी आसता आसतना कोणीय जावं दी कसोय आसूं दी ताणें कितेंय केलां जावं फ्रो तें पळय नाकात. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ताचे कडेन उलया. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ताका भोगसाणें दिया. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ताका स्वागत करा. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ताका स्विकार करा. वर्तो आनी पदवेदार देव सर्ग आनी संवसार रचलो तो देव तुजें आनी म्हजें नांव आपल्या हाताचेर कांतून घेतलो तो देव तुका आनी म्हाका आशिर्वादीत करतलो. त्या खातीर ह्या आराधनांत ताची सकत
ताची पदवी ताची कृपा आमी अनुभव करया. आज खंयची वस्तू आमकां देवातान पयस व्हरता ह्या खोट्या स्पिरिताच्या हातांत सुटका जोडून येवचे खातीर त्या सुम्याक उलो मारया. नम्रताय आमच्या जिवितान आसूं दी. खालतेपण हर एक दिसा आमच्या मुखल्यान वचूं दी. हर एक दिसा आमी एकामेका बक्षीस तसले जावया. कित्याक बक्षणे वर्ते जावंक जाय आमच्या जिवितान. तसो देव तुका वर्ते करतलो आनी उंच मारतलो. केदीस तूं सलवोसो नाय, केदीस तूं सकला पडचो नाय. त्या सुम्याचेर आज आमची जिवीत समर्पीत कर. जण एकले आमी दिमी घालया वेळार आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. रिपीट करूया. सुम्या जेजू, सुम्या जेजू, सुम्या जेजू, सुम्या जेजू. म्हज्या जिविताच्या अडचणीच्या वेळार, म्हज्या जिवितान अडचणीच्या वेळार, म्हज्या अस्कतकायेच्या वेळार, म्हज्या अस्कतकायेच्या वेळार, म्हज्या उण्यापणाच्या वेळार, म्हज्या उण्यापणाच्या वेळार, कठीण रागाच्या वेळार, कठीण रागाच्या वेळार, मोसराच्या वेळार, मोसराच्या वेळार जायते पटी हांव सकयल पडला, जायते पटी हांव सकल पडला, तुजेतान पयस गेला, तुजेतान पयस गेला. दुस्मान काय म्हज्या जिवितान वाडयला, दुस्मन काय म्हज्या जिवितान वाडयला. जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या राया, आज तुझ्या उतराक खालतीमान घालन, आज तुझ्या उतराक खालतीमान तुझ्या संगत एक जावन जियोंक, तुझ्या संगता एक जावन म्हाका कुरपाला भय, म्हाका कुरपाला, तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर, तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ, वायटांतल्यान म्हाका निवार, वायटांतल्यान म्हाका निवार, पातका संकळ्यातल्यान म्हाका सुटकाला भय, पातका संकळ्यातल्यान म्हाका सुटकाला भय. सगळ्या देवसराच्या बुलोवण्यात हांवन, सगळ्या देवसराच्या बुलोवण्यात आनी ताच्या करण्यात हांवन, आनी ताच्या करण्यात हांव म्हाका निवार सुम्या. म्हाका निवार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. सगळे आमी दिमी घालया वेळार आनी त्या जेजूक ह्या वेळार आमी आराधन करया. आराधन तुका, जेजू आराधन तुका, जेजू आराधन आत्म्या आराधन तुका, आत्म्या आराधन तुका, महिमा त्रिएक देवा, महिमा त्रिएक देवा. बाप्पा आराधन तुका, बापा आराधन तुका, जेजू आराधन तुका, जेजू आराधन तुका, आत्म्या आराधन तुका, आत्म्या आराधन तुका, महिमा त्रिएक देवा, महिमा त्रिएक देवा. Psalm 91 verse 14 म्हणटा की तो म्हजो मोग करता, तो म्हजो मोग करता, देखून हांव ताका निवारतलो, देखूनच हांव ताका निवारतलो. तो म्हजो मोग करता, देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता, देखून हांव ताका राखतलो, देखून हांव ताका राखतलो. Psalm 95 verse 7 म्हणटा की कित्याक तो आमचो देव, तो आमचो देव ह्या पवित्र सक्रामध्ये मुंड्याच्या रुपार तो आमच्या मध्ये हजर जावन आसा. कित्याक तो आमचो देव, आमी ताच्या सर्वची परसा, आमी ताच्या सर्वची परसा. ताच्या हातान चलयल्यो शेळयो, आज ताच्या हातान चलयल्यो शेळयो आमी ताका नमस्कार करया. Psalm 95 verse 6 म्हणटा की येया मान बागोवया, सरपटुया, आमकां रसल्या सर्वेस्पर आमकां आमी धीमी मारया, आमी धीमी मारया. आमकां रसल्या, आमकां सोडयल्या, आमकां बरें करच्या, आमकां गुण करच्या, आमकां हात लावच्या, आज आमकां मोतीक समाधान दिवच्या. त्या सुम्या मुखार आज आमी धीमी मारया. येया मान बागोवया, सरपटुया, आमकां रसल्या सर्वेस्पर आमकां आमी धीमी मारया. आनी म्हणया वेळा प्रत्येक तरा बापा आराधन तुका, जेजू आराधन तुका, आत्म्या आराधन तुका, महिमा त्रिएक देवाक म्हणून आमी नामांकन ते जेजूक आराधन करून स्वागत करया. वेळा बापा आराधन तुका, स्वागत करया आमच्या काळजांत, जेजू स्वागत करया आमच्या कुटुंबांत, तुका, स्वागत करया आमच्या जिवितांत. जेजू आत्म्या आराधन तुका, वै जेजू महिमा त्रिएक देवा. बापा आराधन तुका, बापा आराधन तुका, आराधन तुका जेजू, महिमा तुका, वाकणे तुका जेजू, दोन सबचा आसरो, दोन सबचा सर्वस्व नसाय जेजू. आत्म्या तुका महिमा, तुका पदवी, तू तो राय सुराय, तू काकुलदार देव, तू जीवदत्त, आमचो आसरो, तू सर्वस्व नसाय जे स्तुती. स्तुति महिमा बापा, स्तुति महिमा जेजू, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या महिमा, स्तुती, स्तुति महिमा बापा, आराधन तुका, स्तुति महिमा
सुम्याक आमी स्तुती करूया पवित्रात्म्याक महिमा स्तुती महिमा बापा स्तुती महिमा बापा स्तुती महिमा जेजू पवित्रात्म्याक महिमा स्तुती महिमा बापा स्तुती महिमा बापा स्तुती महिमा जेजू पवित्रात्म्याक महिमा तुझ्या फळाला भर जेजू सगळं जेजू आम्ही आराधना कर म्हणे आम्हाला हालेलुया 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 Psalm chapter 119 verse 68 म्हणत तू बरो आणि बरे ते तू करताय आमचो देव बरो जावन आसा हांव बरो गवळी म्हणटा जेजू आमकां जाणेकल्यान आज तो बरो आणि बरे ते आमच्या जिवितांत तो हर एक दिसा करन आसा हर एक दिसा आमच्या जिवितांत बरे ते तो करन आसा आयझाया चॅप्टर 54 verse 10 म्हणटा की पर्वत आपले स्थान सोडून वेतील आणि दोंगर हालूंक लागतील पण म्हजो विश्वासी मोग केदीस सांडचो ना म्हजो विश्वासी मोग तुझ्या जिवितांत केदीस सांडचो ना खंयच्याय सुवात खंयच्याय गांवांत खंयच्या देशांत तुमी आसा जावं फ्रो तो जेजू अल्फा आनी ओमेगा तो जेजू आरंभ आनी अंत तो जेजू काल आसलो आज आसा फाल्यां सदांच संवसार अखेर पर्यंत तो आमच्या सांगात आसतलो त्या खातीर तो जेजू म्हणटा आज प्रत्येक दीस हांव तुका सांडचो ना म्हजो शांतीचो खरार केदीस हालचो ना अशें म्हणटा तुझी दया करता तो सर्वेस्पर तुझी दया करता आज ह्या कष्टांत आज ह्या समस्येंत आज ह्या इरारेंत आज ह्या बेजारेंत सलवणेंत तुझी दया करता तो सर्वेस्पर कित्याक म्हणल्यार आज देवाचे उद्धार आमकां म्हणटा आज देवाचे उद्धार आमकां म्हणटा जायतो ना म्हणली गणिता त्या गणितांत तुझी दया करता तो सर्वेस्पर आज आमच्या सांगात आसा तो जेजू आमच्या सांगात आसा जॉन चॅप्टर 10 verse 11 म्हणटा की हांव बरो गवळी बकऱ्या पासून आपलो जीव दिता हांव बरो गवळी बकऱ्या पासून आपलो जीव दिता ताणे आपलो जीव सगळ्या मनशा कुळा खातीर दिलो ताच्या रक्तान आज आमी नितळ जाल्या ताच्या गायद्वारी आज आमी दैवी बरेपण आमी अनुभव करन आसा दैवी सगत आमी अनुभव करन आसा त्या सुम्याक आराधना कर म्हणया वेळा सरकार तांव देवल्या देवा तूं जालोय उंड्याचें रूप तूं म्हजे भितर आयल्यार हांव जातलो तुजें मंदिर म्हणून सरकार तांव देवल्या देवा तूं जालोय उंड्याचें रूप सरकार तांव देवल्या देवा सरकार तांव देवल्या देवा उंड्याचें रूप तूं जालोय उंड्याचें रूप तूं म्हजे भितर आयल्यार तुझे भीतर आयल्यार हांव जातलो तुझे मंदिर तुझे खातीर हांव जियेता तुझे खातीर हांव जियेता महिमा तुजी हांव गायता महिमा तुजी हांव गायता बापा आराधन बापा आराधन तुका जेजू आराधन तुका जेजू आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका महिमा त्रिएक देवा महिमा त्रिएक देवा बापा आराधन तुका बापा आराधन तुका आराधन तुका जेजू महिमा तुका सगळे आमी आराधन करूया सगळे आमी जेजू स्तुती करूया सगळे आमी वाखणया ताका आमी निर्वास दिया महिमा त्रिएक
देवा Psalm chapter 16 verse 11 देवाचे चित्र म्हणता की आज तू म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय तू म्हाका जिविताची वाट आज जिवी दितलो जीव दातर आमच्या सांगाता ह्या सुवातेर हजर आसा म्हज्या मोगाचेर कितल्या फावटी आमच्या जिवितांत नकारात्मक चिन्ह दोशी दिवन आसा जीव काण घेया नाकाच नाका कांयच नाका घरदार नाका कुटाम नाका आज आमी मागया कित्याक तो आमचो दयाळ धनी जावन आसा आयजाय 54:10 म्हणटा की प्रत्येक तर शांतीचो करार केदीस हालचो ना मोसो शांतीचो करार केदीस हालचो ना अशें म्हणटा तुझी दया करता तो सर्वेस्पोर तुझी दया करता तो सर्वेस्पोर परतून म्हणटा की आमकां Psalm 16 verse 11 तू म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय तुजे मुखार मेळटली आनंदाची भरती आज तुझे मुखार मेळटली आनंदाची भरती आज सुम्याचे नदर लायल्या वेळा ताजे थंय जियेत आसतना आमी आज आनंदाची भरती अनुभव करून येतले हांव देवाची परतून म्हणटा की आनी तुज्या उजव्याक आसा सासणाचें सूख सासणीक सूख त्या सोडवून धरत आमच्या जिवितांत देवून येता आज क्षणिक सुखा खातीर आमचें जिवीत आमी व्यर्थ करीतले जावफ्रो क्षणिक सुखा खातीर देवातान विंगड जाल्या जावफ्रो क्षणिक सुखांत आमी सांपड न पातका कारण जाला जावफ्रो आज ते जेजू आराधन करतना म्हणया आमी जेजू तुझ्या उजव्याक आसा सासणाचें सूख जावन आसा तू सासणीक जिवीत सासणीक सूख म्हाका आनी तुका जण एकल्या संवसारांत आसल्या जण एकल्या बसोवणी दिवंक तू जेजू ह्या संवसाराक आयला ते जेजूक आमी अनुभव करया ताका आमी आराधन करया ताका आमी स्तुती कर म्हळ्यार पुर्वजांनी केल्लें मानना जिवीत मेळोंक ना तांकां तुका सेवलेलो हरी एकलो केन्नाय मरण देखचो ना सासणीक मरणांतावन आज बाचबीत जोड दिवंक जेजू आमच्या मध्ये हजर आसा तसल्यात सोडवून धरा काळ जाता आमी आराधन कर म्हणया वेळा पूर्वजांनी केले मानना जिवीत मेळोंक ना तांकां जीवित मेळोंक ना तांकां पूर्वजांनी केल्ले मानना पूर्वजांनी केले मानना जिवीत मेळोंक ना तांकां जीवित मेळोंक ना तांकां तुका सेवलेलो हर एकलो तुका सेविल्लो हरी केन्नाय मरण तो देखचोच ना केन्ना मरण देखचो ना उंड्या वायनाच्या रुपार उंड्या वायनाच्या रुपार जियेते आमच्या संगी जियेताय आमचे संगी बापा आराधन बाबा आराधन तुका सगळे आमचे दोन्ही हात वयर पर्यंत जेजू आराधन करया आराधन तुका पवित्र आत्म्या आराधन करया आत्म्या आराधन तुका महिमा त्रिएका देवा महिमा त्रिएक देवा बापा आराधन तुका सगळे सांगाता मेळोन बाबा आराधन तुका जेजू आराधन तुका जेजू आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका महिमा त्रिएका देवा महिमा त्रिएक देवा स्तुती महिमा स्तुति महिमा बापा स्तुति महिमा जेजू पवित्र आत्म्या महिमा पवित्र आत्म्या महिमा स्तुति महिमा स्तुति महिमा बापा स्तुति महिमा जेजू पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या महिमा हालेलुया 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 दैवी सगळं आमचे देव आहे जेजू तुझी कृपा आमचे देव आहे जेजू सगळं सुद्धा आयुष्यात विठ्ठलाच्या मरणाच्या आश्चर्य नसल्या कष्ट नसता दुःख नसता हिरा नसता व्यसन नसल्या जाणकलाचे दुःखाको देवाचे रक्ताने ते anoint कर bless कर जेजू जेजू आमका आपोड जेजू जेजू आज आयुष्यात असला हॉस्पिटल असल्या वळवळतल्या ऑपरेशन झाला आज कोणी दुःखाने बुडा नसता हिरा व्यसन असल्या जेजू सगळ्या समस्या तुझ्या बरोबर मागता आमचे माग पडल्या कष्ट नसल्या आज हिरा नसता तुम्ही काय सापडल्या निराश म्हणा एक सुरपणा आज किती लोक आज कष्ट असा जेजू जाणकलांची दानकाच्या रक्तात जीवितांत जेजू स्पर्श कर जेजू आमकां आपोड जेजू हालेलुया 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 हालेलुया
त्यास जेजूचेर आज आमची नदर लावया. अंगाच्या टेस्टमनी आमी आवडार ऐकूया. हांव स्टेला म्हज्या नवऱ्याची साक्ष दिवंक आशेतां. सप्टेंबर म्हयन्याच्या 3 तारखेर म्हजो नवरो भोव अस्वस्थ जावन उस्वास सोडूंक कश्ट जालो. ताका आस्पत्रेक आपोवन व्हेलो आनी तांणी कंडिशन क्रिटिकल आसा म्हणें ICUन दवरून ऑक्सिजन दिलें. आमी तक्षण ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें आमकां आयजाया 33:6 रिपीट करूंक सांगलें. आमी कुटुंबाच्या सकट सांद्यांनी हें वाक्य रिपीट केलें. 24 वरां भितर ताचें कंडिशन इम्प्रूव जालें आनी 3 दिसां उपरांत ताका वार्डाक शिफ्ट केलो. वखदां दिवन 9 तारखेर डिस्चार्ज केलो. आतां तो बरो आसा. संपूर्ण बरो जावंक आमी मागोन आसा. हांव देवान केल्ल्या येद्या वर्त्या अजपा खातीर देवाक अर्गां दितां आनी ताचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवाची विस्नार आशिर्वादां मागतां. प्रेज यू जीसस. थँक यू जीसस. आय लव यू जीसस. आमेन. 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 जाणेकले त्या जेजू लागीं आमचे दिश्ट आमी कांसोव्या आनी सांगाता म्हणून म्हणया. सतमंता देवा सर्वपदरा बापा सर्गाने प्रथमेच्या रचणारा आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्यावर वेगळे समलो अहंकार बरी येतावन जल्मलो पांच प्रकारकाने कसले ताका कुसार जडलो तो मेलो आनी ताका निकेलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर्वविधा देवाच्या उजव्या बसला थंय जिव्याने मेल्यांची मनसुबी करून येतालो. सतमंता पवित्र आत्म्या कथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकता पातकांचे भोगसाणे कुडीचे जीवनपण सजनाचे जिवीत. आमेन. आमच्या पप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राजम कायो तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. आमेन. कृपा मुरलेले समी तुझे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर जेसू भगवंती मरिया बाजूमे आमो पे खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मान रे कृपा मुरलेले समी तुझे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर जेसू भगवंती मरिया बाजूमे आमो पे खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. रे कृपा मुरलेले समी तुझे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर जेसू भगवंती मरिया बाजूमे आमो पे खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. जाणेकले सांगता म्हणून म्हणया. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पतकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पतकांच्या फरीफणापासून. पहिलं मिस्टर आमी माग्या जाता जाल्यार 8 मिनटां आमी दिमी घालया जाता जाल्यार ना जाल्यार अशेंच आमी माग्या. प्रत्येक ते युक्रिस्तांतल्या जेजू लागीं दिश्ट आमी कांसोवया. युक्रिस्ताच्या जेजू युक्रिस्तांतल्या जेजू लागीं कांसल्ले दिश्ट आमी सकयल घालनासतना वेसूंक आसतना आमच्या कुटुंबा खातीर माग्या. आमच्या कुटुंबाचे समस्ये इराराय बेजाराय अस्कतकाय दुबळीकाय अडकळ्यो बेजाराय सगळे आमी जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया. आमच्या कुटुंबांतले उणेपण साम 105:4 सर्वेस्परा सोदा ताची पदवी सोदा ताची पदवी सोदा ताची पदवी आज आमच्या कुटुंबांतल्या सन्या ते देवन येवन दी सगळ्या वायट तावन आमचे कुटां सुटका आनी सडवण जोड घेवन दी. म्हणून जाता जाल्यार आमचो हात उक्तो दवरून त्याच जेजू लागीं आमच्या कुटुंब साल्वर कर जेजू आमच्या कुटुंबान बेसांव देवय जेजू म्हणून सगळ्या संवसारांतले कुटुंबां जेजूच्या हातांत समर्पीत कर माग्या वेळार
जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सौम्य आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देहपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फळीपणापासून. Psalm chapter 70 verse 5 पण हांव दुबळो आणि दळदिरो देवा मुझे सरशी येवंक तुर्त कर. आज माग्या विशेष कामनातल्या खातीर विजाच्या समस्या असल्या खातीर रिणार असल्या खातीर जागाच्या समस्या असल्या खातीर आज घराच्या समस्या असल्या हर एकल्या बाबणीच्या समस्या आम्ही जेजूच्या हातान समर्पण दिवया. समेची दैवीक सकत आमचे देवून येवचे खातीर माग्या. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सौम्य आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देहपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीकपणापासून. Isaiah chapter 9 verse 1 काळोखान चलते लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. आज माग्या वायट सवय सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्स अनिस्कळपण वायट पितुरा नाका चल्ले वायटाक सांपडल्या राग द्वेष मोसोर गर्व हंकार हे सगळं वायटांतून आमकां रातची नकारात्मक स्वप्नां भिरांत कावचिणी हे सगळ्या वायटांतून प्रत्येक तर आमकां निवार तुझ्या रक्तान तुझ्या स्पिरितान आमकां भर सुमया म्हणून माग्या. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सौम्य आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देहपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीकपणापासून. Psalm chapter 71 verse 3 सगळ्या भुरग्यांक युवा जाणांक जेजूच्या हातान समर्पण दिवया. एग्जामीच्या भुरग्यांक प्रत्येक कितल्या तरणाट्यांक काम ना इरार आसा बेजार आसा फुडार अर्द्याक रावला सगळ्या तरणाट्यांक तुझ्या पवित्र आत्म्यान भर. जेजू कितले तरणाटे आज वायटान सांपड नासा आज सगळ्या सांकळ्यात तांकां सुटकाला पळय खंयच्या खंयच्या एडिक्शनांत सांपडला त्या एडिक्शनांत
ताका निवार म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा रिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा रिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा रिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा रिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा रिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा रिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा रिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा रिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा रिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा रिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. सस्ताच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सरबंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देहपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीफणापासून सारकेले दिमी घालया. प्रत्येक तर माग्या सगळ्या पिडेस्तां खातीर आज कोर्टान कोणाची केस आसा, डायवर्साची केस आसा तांचे तर माग्या. आज कोणाचे ऑपरेशन आसा तांचे तर माग्या. डॉक्टर होप सोडला तांचे तर माग्या. कॅन्सर उळवळता तांचे तर माग्या. किडनी डायलिसीस करचे, ओपन हार्ट सर्जरी करचे म्हणून तांचे तर माग्या. विंगड पिड्यान कश्ट तांचे तर माग्या. सैरीक नातल्या खातीर माग्या. भुरग्यांचे देणे नातल्या खातीर माग्या. प्रत्येक तर हातागाले काम अर्द्याक रावला तांचे तर माग्या. रिणाक सांपडला लाखांनी देवे दिवंक आसा दिना म्हणला तांचे तर माग्या. ह्या सगळ्या समस्येतून तो जेजू सुटका आनी सडवड लाभोंदी म्हणून जर नेकल्या खातीर आमचे दोनी आमचे हात वयर उबारया. सुमेची काकूत आम्हा सर्वांचे देवन येवन ते तर माग्या रे म्हणया. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा रिफान आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा रिफान आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा रिफान आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा रिफान आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा रिफान आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा रिफान आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा रिफान आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा रिफान आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा रिफान आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा रिफान आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. आमच्या मध्ये आसा फादर मार्क ह्या वेळा आद्व्यंताच्या तयारेच्या विशयान वो अपुर्बायन आमकां शिकोवन दितलो आनी आराधन ते मंदिरान व्हरतले. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, ह्या 3 वरांच्या आराधना वेळी जेजूक अर्गां दिवंक, ताच्या लागीं मागोवंक, आमच्यो गरजो उसारूंक, ताणें केल्ल्या सौर उपकारांक अर्गां दिवंक आमी हांगासर ह्या वेळार आसां. एक घडी बरो उबे रावन देवाचें उतर आमी आयकुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. अध्याय 13 वाक्य 33 तावन 34. सत्रायन रावा, जागरण करा, तो वेळ केदाळा येत म्हणून तुमी नेणात. ती वेळ घडी पळणार वेतल्या एक मनशाक आपल्या साकरांक एक एक जबाबदारीचें काम दिवन घर रखवेल्याक जागृत कर म्हूण सांगून आपलें घर सोडून गेल्ले परी. देखून तुमी जागृत रावा, कित्याक घर सोदनी केदाळा येत, सांजेर की मोद्यानर, कोंब्या सादार की उजवाडतना हें तुमी नेणात. नाजाल्यार तो अवचित येत आनी तुमी न्हिदोवन पडल्यात तें पळयत. हांव तुमकां सांगता तें सक्टांक सांगता, जागे रावा. देवाचें उतर हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता.
जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आतांच आमी देवाचें उतर आयकलें आनी आमी आद्वेंताचो काळ सुरू करता. हो एक विशेष काळ. ह्या काळाद्वारे इगर्ज लिदोचेंत एक नवें वर्स आमी आरंभ करता. एक नवें वर्स म्हणटना आमच्या जिवितांत एक नवो हुरूप, नवी चिंतना, नवें आमचें योजन. ह्या मुखल्या वर्सा कशें आमी चलचें, आदल्या वर्सा देवान केल्ल्या सोर उपकारांक अर्गां दिवन आदलें वर्स आमी कशें आमच्या बाबडटांत मुखार सरल्या आनी मुखल्या वर्सा आमचें बाबडटाचें जिवीत कशें आमी मुखार व्हरयत, हें आमी नियाळसो वेळ. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, ह्या आद्वेंताच्या काळार आमी विशेश तरान सोम्याच्या येण्याक तयार करता. सोम्याचें येणें म्हणटा आसतना, आद्वेंत म्हणटा आसतना लागशिल्ली तयारी आनी पयशिल्ली तयारी. आद्वेंत म्हणलो शब्द लातीन भाशेंत आद्वेंतूस म्हणटा आमी, म्हळ्यार येणें, पयलें येणें. आनी ग्रीक भाशेचो शब्द परोसिया म्हणटा आमी. हें येणें दुसरें येणें. आनी आमी जाणाव सोम्याचें पयलें येणें. सोडवणेच्या चरित्रेंत पळयलें जाल्यार आमी सुरवेर तावन आदामाच्या काळा तावन सोमी जेजू ह्या संवसारांत येता पर्यंत साबार जण जेजूच्या ह्या पयल्या येण्याक राखून आसले. जावं पात्रियार्क, जावं राय, जावं प्रवादी, सक्कड लोक सोम्याच्या पयल्या येण्याक राखून आसले. पूण सोमी ह्या संवसाराक पयले पटी आयलो तेन्ना ताका वळखले थोडेच, ताका स्वागत केल्लें थोडेच. सोम्याच्या येण्याक स्वागत केल्लें जुजे आनी मोरी, उदेंतीचे राय, गवळी, भोव सादे. तांणी सोम्यांक देखलो, सोम्यांक वळखलें. सोम्याचें येणें ह्या संवसारी आयिल्ल्या वेळार तांणी ती तांकां वळखली आनी नमस्कार केलो आनी तांचो सोमी आनी धनी म्हणून ती वळखली. पूण हंकारी आनी शिकपी व्हडले राय, हेरोद तसले राय सोम्याचें येणें वळखले नात. सोमी सोडवणदार, सोमी एक राय म्हणून ते वळखले नात. वय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, पयलें येणें जावन गेलां. आमी आतां आसून आसचें हें दुसरें, राखून आसचें दुसरें येणें. ह्या आद्वेंत काळार आमी लागशिल्ली आनी पयशिल्ली तयारी करना आसा सोम्याच्या येण्याक. ही लागशिल्ली तयारी जावन आसा क्रिस्मसाच्या दिसा, म्हणजे 25 तारखेक, डिसेंबराच्या 25 तारखेक क्रिस्मसा दिसा आमी सोम्याच्या येण्याक तयारी करना आसा. आनी पयशिल्ली तयारी जावन आसा सोम्याच्या दुसऱ्या येण्याक आनी आमच्याच मोरणाक आमी ती तयारी करना आसा. सोम्याचें येणें तयारी करना आसा म्हणटा आसतना दुसरे पटीन सोमी ह्या संवसाराक आयलो म्हणटा आसतना हर एकल्यांनी ताका वळखूंक जाय. जावं शिकपी, जावं अशिकपी, जावं अंकारी, जावं कलते, सक्कड लोकांनी ताका वळखूंक जाय. ताका दिंबेर पडून नमस्कार करूंक जाय. हेब्रेवांक, फिलिपिकारांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 2 वाक्य 10 आमी वाचता. अशें ताणें कुशी वेली भागवत जाय म्हूण ह्या नांवाक खरी एक दिंबी, सर्गी आनी संवसारी आनी पाताळी, आनी परगडीचे म्हूण हर एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी. होय, देवान ताका अति उंच उबारलो आनी सोर नांवां प्रास वर्ते नांव ताका दिलें. आनी अशी खुशी जाली की ती खुशी वेली भागवत जाय म्हणून हर एकल्यांनी ताच्या नांवाक दिंबी.
ताच्या नांवाकाल आमी सगळ्यांनी दिंबी घालून सर्गी जावं दी, संवसारी जावं दी, पाताळी जावं दी, सगळ्यांनी परगटय जाय ताचें नांव आनी ताच्या जिबेन आमी ताका सोमी म्हणून वळखून घे जाय. होय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमी आतांच आयकल्लें वाचप माझा मार्काचो वांजेल अध्याय 13 वाक्य 33. देवाचें उतार आमकां म्हणटा की सत्राय रवा, जागरण करा, सत्रायन रवा, जागृत करा. तो वेळ केदाळा येत म्हूण तुमी नेणांत, तो वेळ केदाळा येत म्हूण तुमी नेणांत, तो वेळ केदळा येत म्हणून तुमी नेणांत. ती वेळगडी पयणार वेतेल्या एक मनशाक ती वेळगडी पळयणार येतल्या एका मनशा बरी आपल्या साकरांक एक एक जबाबदारीचे काम दिवन घर रखवाल्यांक जागृत कर म्हूण सांगून आपलें घर सोडून गेल्ल्या बरी. होय, घर रखवेल्यांक एक एक जबाबदारी दिवन, घराची राखणी करूंक एक जबाबदारी दिवन तो पयशिल्ल्या गांवाक येता. पळया, आदल्या काळार आतांचे बरी सारको टायमींग नातलो. आतांच्या काळार आमी आनी एका भायल्या गांवाक येता जाल्यार इतल्याच टायमा भितर आमचें फ्लायट थंय पावता म्हणून निश्चित सांगूंक जातालें. आनी थंय आसलेल्या मनशाक राखून रावंक आमी सांगता, इतल्या वेळार आमी पावता, इतल्या वेळार आमचें फ्लायट पावता म्हणून धैर्यान सांगेत. कित्याक तो वेळ निश्चित वेळ आमी जाणाव. पूण पयल्यांच्या काळार एक मनीस पयशिल्ल्या गांवाक पयण करून गेलो म्हणटा आसतना तो खंयच्या वेळार खंय पावता तें सांगूंक असाध्य जावन आसलें. कित्याक जर तर मनीस एका तारवार पयण करून येता जाल्यार मोदें वादळ उठलें जाल्यार तांणी थंयसर तडीक वचून ती दोण रावोंक आसली. आनी उपरांत सगळें थंड जाल्या उपरांत तांकां मुखार वचूंक जाय पडटलें. थोडे पटी भोव कश्टांची वाट तांणी मुखार वचूंक जाय आसली. जाल्यार तो वेळ खंयच्या वेळार ते पावतात, खंयच्या वेळार तांचें काम करून परतून फाटीं येतात, ती निश्चित घडी सांगूंक असाध्य जाल्लें. आनी तसलें एक पयण वो कर्ण मुख तांच्या साकराक जबाबदारी दिवन ह्या पयणाक मुखार येता आनी फाटीं येवची वेळ घडी ती केदळा म्हणून तो सांगूंक ताका असाध्य. उपरांत आमी पळयता ती वेळ, तो वेळ केदळा म्हणून सांगना. देवाचें उतार सांगता की सांजेर की, मोद्यानेर की, कोंब्या सातार की, उजवाडतना की म्हणून. पळया, ह्यो तिनी चारय घडयो पवित्र पुस्तक उल्लेख करता. ह्यो काळोखाच्यो घडयो. ह्यो जावन आसात न्हिदसो वेळ, हो जावन आसा विशेवाचो वेळ, हो जावन आसा रातीचो वेळ. होय मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आमच्या आत्मीक जिवितांत आमी जागृतायेन चतूर जावंक जाय, जागृतायेन राखूंक जाय. कसलो वेळ? सोम्यांचो वेळ गी वा ताळण्यांचो वेळ. आमच्या जिवितांत हर एका दिसा आमी पळयलें तर सोमी आमच्या जिवितांत हर एका घडीतांनी आमकां भेटता. तितलें मात्र न्हय, थोडे पटीन ताळण्योय आमच्या जिवितांत येतात. खंयच्या वेळार आमी ताळण्यांक सांपडटा आमी ते नेणाव. पूण आमी चिंतनांचेर नदर घाली जाल्यार एका मिनिटाक हजारांनी चिंतनां वळत आसतात. बरीं चिंतनां येताना देवाक अर्गान दिवंक जाय. वायट चिंतनां येता आसतना आमी देवाच्या उतराक सरी करूंक जाय. पळया, आमी पळयता जेजूक तेंतेसांव आयिल्लें, केदळा आयिल्लें तें जेजू मरुभुमींतावन 40 दीस उपास करून भायर वेता आसतना. आनी थंयसर पळयता मातेवाचो वांजेल अध्याय 4 वाक्य 1 आमी पळयता सोम्यांक 3 तरांच्यो ताळण्यो आयल्यो. पूण हर एका ताळण्यांचेर ताणें जैत वयलें केदळा. ताणें देवाच्या उतरां मारी पात्र हर एका ताळण्यांचेर ताणें जैत वेलें. आमी आमच्या जिवितांत ताळणी येतना ताळण्यो आमचे वयर जैत व्हरूंक पळोवचें न्हय. आमी आमच्या जिवितांत ताळणी येतना आमी ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक जाय. कशें जेजून देवाच्या उतरां मारिपात हर एका ताळण्यांचेर जैत वेलें गी, तशेंच आमी देवाच्या उतरां मारिपात
हर एका ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक जाय देखून आमी चतुर जावंक जाय. सोमी येवचो वेळगी वा ताळण्या येवचो वेळगी म्हणून आमच्या चिंतनाचेर एक केदाळे नदर घालूंक जाय आनी हाचे द्वारे आमी जाणाव सोमी आयला गे ताळण्यो आमकां आयल्या गे म्हणून. आनी हो पवित्र काळ आनी ह्या काळार आमी देवाचें उतारप नियाळ करनासतना आमी आमच्या पातकांची दूख करूंक जाय. आमची पातकां आमी वळखून घेवंक जाय. आमच्या पातकां खातीर बोगसाणें मागोवंक जाय आनी नवें जिवीत आमी जिवंक जाय. कसलें तें नवें जिवीत, कसल्यो त्यो ताळण्यो आमी वयर येवंक जाय आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत. मंगळ भाव भयणीनो, 3 तरांच्यो ताळण्यो हांव तुमचे मुखार दवरतां. पयले सुवातेर आमी देवाच्या मोगात हांव पयस वचनाशें. हर एक पटी आमकां एक संदर्भ आसा देवाचो मोग बगोवंक वा देवाच्या मोगात हांव पयस वचोंक. लुकाचो वांजेल अध्याय 15 वाक्य 11-30 म्हणसर आमी पळयता वेचीत पुताची ओपार. थंयसर आमी पळयता वेचीत पूत आपल्या बापा सरशी वचून ताचे आस्तीचो वांटो विचारता आनी वांटो विचारन तो वांटो आपणाक मेळ्ळेंच पयशिल्ल्या गांवाक येता. आपल्या फ्रेंड्सा सांगता पार्टी करता, गम्मतां मारता आनी सगळो दुडू विबाड करता. विबाड करून सक्कड नास जाल्या उपरांत, सक्कड लॉस जाल्या उपरांत भीक मागोवंक सुरू करता. अखेरीक ताची जिणी खंयसर पावता? दुकराच्या गुडाक. दुकराच्या गुडाक गेल्लेच थंयसर दुकराचें खाण खावन आसतना थंयसर ताका बूद येता. थंयसर ताका ताच्या बापाचो मोग ताका अर्थ जाता. म्हज्या घरांत कितलें आसा, म्हज्या बापाच्या घरांत कितलें आसा ताका समजता. आनी थंयसर त्या दुकराच्या गुडांत तो खंडीत निचो करता. हांव उठोवन येता, म्हज्या बापा सरची येता, थंयसर म्हज्या पातकाक सूख वळखून घेता आनी परतून बापा संगी एक जाता. बापाच्या मोगांतय तो एक जाता. वय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, देव आमचो मोग हर एका वेळार हर एका घडये करनूच आसा. पूण आमी देवाच्या मोगांत पयस येता तर आमची जिणी पाड जावन येता. हें देवान आमकां धाडचें कर्ग न्हय, पूण आमी मागोवन घेवचें कर्ग. आनी ह्या कर्गा द्वारे देव आमकां आमच्या जिवितांत बापाचो मोग वळखूंक आशेता. दुसऱ्या सुवातेर मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, देवान आमकां दिल्ली जबाबदारी बऱ्या रितीन सत्रेन मानून घे जाय. बऱ्या रितीन आमची जबाबदारी आमी पाळली जाय. जोना प्रवादी अध्याय 1 वाक्य 2 अशें म्हणटा, उठ आनी निनेवेक त्या व्हडल्या शहराक वच. उठ आनी निनेवेक त्या व्हडल्या शहराक वच आनी तांच्या निवासांच्या कोटेपणाची खबर म्हजीशी पावल्या म्हणून तांकां परगट कर. तांच्या निवास्यांच्या खोटेपणाची खबर म्हाका पावल्या म्हणून परगट कर. तांचें खोटेपण देवा मुखार पावलां. देवान पळयलां तांचें सक्कड खोटेपण आनी हाचे विशयांत त्या लोकांक सांग म्हणून एक जबाबदारी जोना प्रवादीक देव दिता. पूण उपरांत कितें जाता? अध्याय 1 वाक्य 3 आमी पळया. जोना भायर सरलो. जोना भायर सरलो, पूण सर्वेस्परा मुखलो पळून वेचे खातीर सर्वेस्परा मुखलो पळोवन येच्या खातीर तार्शिशाची वाट धरूंक ताणें सोदलें. तार्शिशाची वाट ताणें धरली. तो जफ्फाक देवून गेलो. तो जप्पाक देवून गेलो आनी थंय ताका तार्शिशाक वेचे एक तारू मेळ्ळें. थंय तार्शिशाक येचें एक तारू मेळ्ळें. पळया, देवान दिल्ली जबाबदारी आपूण करिनासतना पयस धांवचे खातीर तार्शीस म्हणल्या गांवाक पळोवन धांवता. थंयसर त्या तारवाचेर पॉयंट करता आसतना कितें जाता पळया मोगाळ भावानो आनी भयणीनो. सर्वेस्परा मुखलो पळून वेचे खातीर आपले पयशे फारीक करून तांचे बरोबर तार्शिशाक वचूंक तो तारवार सोडलो. पळया, तारवार भितर सरता आसतना ताणें तारवाक कसलोच अन्याय करूं ना. त्या कॅप्टनाक, त्या सिब्बंदीक कसलोच अन्याय करूं ना. ताचें फावो तें मोल दिवन फावो ती टिकेट घेवन त्या तारवाचेर तो पॉयंट करन येता. पूण मुखार वेता आसतना कितें जालें मोगाळ भावानो आनी भयणीनो? व्हडलें एक वादळ त्या दर्यांत आयलें आनी ह्या वादळाचेर सांपडोवन आसतना सक्कड त्या तारवाचे सिबंदी आनी सक्कड लोक भियेले आनी तारवाचें वजें आळू जावचे खातीर थंय आसलेली सक्कड
आयटम्स चकड आयटम्स तांणी भायर उडयले तारवाचें वजें आळू जावचे खातीर. आनी ह्या वेळार जोना प्रवादी थंयसर सकयल वचून न्हिदोन आसता आनी तारवाचे सिबांदी येवन ताचेडे म्हणून ताचेडे येवन विचारतात, उठ आनी तुज्या देवा लागीं माग आनी तुज्या देवातावन आमकां बादशावी मेळोवन दी म्हणून. पूण वारें वादळ आणखी चड वळटा. तितलें मात्र न्हय, त्या वेळार ते डिस्कस करतात, एकामेका सांगता बसून डिस्कस करतात, आमी एक सोडती घालया, हें कोणाच्या द्वारे हें कर्ग आमकां आयला म्हणून. आनी सोडती घालतना कोणाचें नांव थंयसर येता? जोना प्रवादीचें नांव. आनी जोना प्रवादी थंयसर ताचें नांव आयिल्लें दळा वळखून घेता. आद्य 1:12 जोनान जाप दिली, म्हाका धरा आनी दर्यांत उडया आनी दर्यो तुमच्या पासत थंड जातलो, कित्याक म्हज्या गुन्यांवाक लागून तुमचेर हें व्हड तुफान आयला म्हूण हांव जाणा. म्हज्या गुन्यांवा खातीर तुमचेर एक व्हड तुफान आयला. जोना प्रवादी थंयसर वळखून घेता आनी थंयसर ताका धरून दर्यांत उडयल्या वेळार थंयसर एक मासली येवन ताका खाता. 3 दीस त्या मासलेच्या पोटा भितर जोना प्रवादी आसता आनी थंयसर आपलें पाप वळखून घेता आनी 3 दिसां उपरांत मासली वोंगता. उपरांत परतून देव ताका हें परतून मिसावन दिता. अध्याय 3:1 सर्वेस्पराचें उतर दुसरे फावटी जोना पावलें, उठ आनी निनेवेक त्या व्हड शहराक वच आनी जें सगळें हांव तुका सांगतलो तें त्या शहरांतल्या निवास्यांक परगट कर. परतून देव ताका उगडास करता. देवान दिल्लें तें मिसांव जारी जाय जैस इजाया प्रवादी वाक्य अध्याय 55 वाक्य 11 अशें म्हणटा, तशें म्हज्या तोंडांतल्यान भायर सरता तें उतर, म्हज्या तोंडांतल्यान भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी येना. निर्फळ जावन म्हजेशी येना. देवान आमकां हातान घालना तें मिसांव, तें जारी जाल्या शिवाय तें परतून पाठवायचें ना. आमच्या हातान जावनूच ती जबाबदारी आमी पाळूंक जाय आनी देवाचें मिसांव ह्या संवसारांत आमी मुंदरसूंकूच जाय. उपरांत तिसरी एक जबाबदारी देवान आमकां दिल्या, ती आज्ञा आमी खंडी जावन पाळूंक जाय. उत्पत्ती ग्रंथ वाक्य अध्याय 3 वाक्य 8 तेन्ना देव दिसाच्या थंड वाऱ्याक बागेन सोलून आसतना ताचो आवाज तांकां आयकलो आनी दादलो आनी ताची बायल दनपरांच्या वेळार बागेंत सोलून आसतना देवाचो ताळो आदावांक आनी येवेक आयकलो. आनी दादलो आनी ताची बायल बागेच्या रुखा मदें सर्वेस्पर देवाचे नदरे मुखली लिपली. देवाच्या मुखार ती लिपली आनी उपरांत देव ताका विचारता. सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारलें, दादल्याक उलो केलो आनी विचारलें, तूं खंय आसाय? तूं खंय आसाय? ताणें जाप दिली, तूं बागेन चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. तुजो आवाज हांवें आयकलोय. देव आमी आदामच्या जिवितांत आमी पळयता, आदाम आनी येवेच्या जिवितांत आमी पळयता, देवान त्या तोटांत हर एक तांकां दिलेलें, देवाचें सर्वस्व तांकां आसलेलें, देवाचें आजीरपण तांचे मुखार आसलेलें. पूण केन्ना एक शर्त देवान घाल्लेलें, एक कंडिशन देवान घाल्लेलें, तें आडवरलेलें फळ तुमी कांय नाकात म्हणून एकच एक आज्ञा दिल्ली. पूण ताचे विरोध वचून तांणी फळ केलें आनी देवा मुखार तांणी पाताक आदारलें आनी सकड ओगडावन काण गेलें. देवाचें आजीरपणूच ओगडावन काण गेलें. देवाच्या आजीरपणांत हांव लिपोवंक लागलीं, कित्याक देवान दिल्ली आज्ञा तांणी पाळूनात. वय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, निर्गमन पुस्तक अध्याय 19 वाक्य 5 देखून आतां तुमी म्हजो ताळो आयकशात जाल्यार, आतां तुमी म्हजो ताळो आयकशात जाल्यार, आनी म्हजो सल्लो पाळशात जाल्यार, आनी म्हजो सल्लो पाळशात जाल्यार तुमी सर लोकां मदें म्हजी आस्त जातल्यात. तुमी सर लोकां मदें म्हजी आस्त जातल्यात. आनी देव मैजे मुखांतर इस्रायल लोकांक 10 उपादेश दितात. देवाचो आनी पेलेचो मोग करचे ते 10 उपादेश आटापूण आसात. आनी देवाची आज्ञा, देवाची उपादेश आमी केदाळा पाळटा. देवाची बेसांवां आमचेर देंवन येतात. 3 संगती आमी उलयल्या. देवाच्या मोगांत आमी पयस वचनाशें. देव आमच्या जिवितांत
आमी देवाचो मोग भोगता आसतना आमी हो मोग हेरान थंय वांटून घेवंक जाय. बोगसण्या द्वारे कोणें आमकां दुखयलां तांकां बोगसूंचे द्वारे हो मोग आमी एकामेका थंय वांटून घेवंक जाय. देवान आमकां दिल्ली जबाबदारी आसा. जावंक पुरो कुटुंबांत एक बापूय जावन एक जबाबदारी कुटुंबाची, एक आवय जावन एक जबाबदारी गोवातय आनी भुरग्यांतय. भुरगीं आपल्या आवय बापाय थंय आपली जबाबदारी बऱ्या तरान पाळना. जावंक पुरो आमी ऑफिसान काम करनासता प्रामाणीकपणान आमचें काम थंयसर ऑफिसांत करनासतना हर एकल्यांक बरें जावंक आमी पळयता. आनी ह्या द्वारे देवान आमच्या हातान घाल्ली ती जबाबदारी जतनेन आमी करता आसतना देवाचें बेसांव आमकां मात्र न्हय हर एकल्यांक तें फावो जाता. आनी तिसरे सुवातेर देवान आमकां दिल्यात आज्ञा, देवान आमकां दिल्यात उपादेश आमी फावो ते परी पाळटा आसतना आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत धराळ मापान आशिर्वादां पडून आसतात. आनी हो आशिर्वादांचो फळ आमचो जावन घेतय जाल्यार हो वेळ आमी सुटावे कुमसार जावचो वेळ. हो वेळ आमच्या कुमसारा द्वारे आमी केल्ल्या पातकांचें बोगसणें जोडचो वेळ. हो वेळ आमची केल्ल्या पातकांचें बोगसणें जोडून एकामेका बोगसूंचो वेळ. हो वेळ ह्या सुटाव्या कुमसारा द्वारे सोम्यांच्या येण्याक क्रिस्मसा दिसा तशेंच आमच्या निमाण्या दिसाक सोमी दुसरे पोटी ह्या संवसाराक येता आसतना ताच्या येण्याक तयारी करचो वेळ. ह्या तयारे द्वारे आमी सोम्यांक भेटया. सोम्यांचो कोरो मोग, सोम्यांची जबाबदारी ती आमकां दिल्या बऱ्या तरान पाळण, सोम्यांचे उपादेश पाळण देवाची बेसांवां जोडून घेवया. आमी जाणेकले दिमी घालया. ह्या जग आम्हा सर्वां खातीर मागतलो. सर्गींच्या भोवमोगाळ बापा, आमकां हो वेळ तुवें फावो केल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता. तुवेंच म्हळें जुआंवचो वांजेल अध्याय 14 वाक्य 14, म्हज्या नांवान तुमी कितेंय मागशात जाल्यार तें हांव तुमकां दितलो. मातेवाचो वांजेल अध्याय 7 वाक्य 7 तुवें म्हळें मागा तुमकां मेळटलें. मोगाळा जेजू, तुज्या नांवान आमी मागता. ह्या ऑनलायनार आसलेल्या 100 लोकांची बिरमोत पाव. सगळ्यांक तुजो आशिर्वाद दी. पिडेंत आसलेल्यांक, गरजेवंत आसलेल्यांक, चलवल्ल्यांक, तांच्या दिसपट्ट्या जिवितांत अरेका रितीचे त्रास भोगतेल्यांक तुजें आशिर्वाद दी. तांकां मोतीक समाधान दी, बरी भलायकी दी. जेजू, दाविदाच्या पुता आमची आनी 100 लोकांची तूं बिरमोत पाव. आमची काकुळट कर, आमची पातकां भोगसी. तुज्या येण्याक तुजो पवती तयारी करन. तुजो मोग आमच्या काळजान बगोवन हो मोग हेरान थंय वांटून घेवंक. तुवें आमकां दिल्ली ती जबाबदारी बऱ्या तरान पाळूंक, जावंक पुरो कुटुंबांत, जावंक पुरो समाजेंत, जावंक पुरो आमच्या राजकीयांत आमकां तुवें दिल्या ती जबाबदारी फावो ते बरी आमी ती पाळण. न्यायनितीन आमचें जिवीत मुंदारून तुजो मोग हेरान थंय वांटच्याक आमकां तुजी कृपा दी. आनी अशें तुजी आज्ञा पाळण, तुजी खुशी करन, तुज्या येण्याक फावो ती तयारी करूंक आमकां तूं कृपा दी. विशेश तरान सोर पिडेस्तांक, सोर तराची दूख, आकलास, मरण भोगतेल्या 100 लोकांची तूं बिरमोत पाव. सर्वांक शांती समाधान तुज्या आशिर्वादांनी भर म्हणून आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमी सगळे तकले बागोवया. निमाण्या बेसांवाक आमी तयार जावया. Sacrament,
स्तुती फावो ससना ससना. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरा फाल्यां 11 कन्वेन्शन जावन आसा. फाल्यां सुटी तुमकां जण एकली तुमच्या भुरग्यांक विशेष मागणें. फाल्यां तरणाट्यांक विशेष मागणें. जण एकले पुत्तूर माई दिवस चर्च ग्राउंड पुत्तूर 4 तावन 8:30 वरां पर्यंत तरणाट्यांक भुरग्यांक विशेष एनॉयंटींग प्रेयर आसतले. ह्या जग प्रत्येक तरां ह्या भुरग्यां खातीर मागतले. विशेष मागणें आसतले. तुमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक जण एकल्यांक घेवन या. भुरग्यांनो आनी तरणाट्यांनो एकामेकाक सांगा येया सुमेची वर्ती सकत आमी जण एकले अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया वेळार. प्रेज द लॉर्ड. हांव अमिता. देवान म्हज्या घोवाच्या जिणेंत केल्ल्या व्हडा उपकाराक अर्घ जावन म्हजी साक्ष दिवंक आशेता. ही म्हजी 3री साक्ष. म्हज्या घोवाक पिस्तुलाचे प्रॉब्लेम आसले. साबार वखद केल्यारय ते गूण जावंक ना. आखरी डॉक्टरान एक मायनर सर्जरी करीचे म्हूण सांगलें. देखून आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक आमचें पिटिशन धाडलें. तांणी आमकां देवाचें उतार जावन किर्तन 30:2 सर्वेस्परा म्हज्या देवा हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. हें वर्ड ऑफ गॉड तांणी दिलें आनी हांव आनी म्हजो घोव हे सदांच रिपीट करनासलें हांव. आतां देवाच्या दयेन ताचे पिस्तुलाचे प्रॉब्लेम संपूर्ण गूण जावन तो बरो आसा. इतले व्हड अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेसू. होगलाप तुका सोम्या जेसू. स्तुती तुका सोम्या जेसू. हे मात्र न्हय, हेर साबार उपकार देवान म्हज्या जिणेंत केल्यात. ताकाय हांव देवा काळजांतल्यान अर्गां दितां. आमचे पसून सदांच मागोवन आसच्या डिवायन मर्सी कोंकणी ग्रुपा पंगडाक हांव देवाचे बेसांव आनी तांच्या कामांत तांकां जैत लाभ दी म्हूण मागतां. थँक्यू जेजस. प्रेज यू जेजस. लव यू जेजस. हांव मरिना बँगलोरतान उलयतां. जायते उपकार हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या मागण्या वरवीं जोडल्यात. हे एक प्रत्येक म्हजी टेस्टमनी. हांव सदांच न्ही सकाळींचें मागणें आयकतां आनी आजय तशेंच सकाळीं उठून मागणें आयकून म्हाका मस्त कामां आशिल्लीं. हांव घरांत एकलींच आसा. म्हाका क्रीब करूंक आशिल्लो, स्टार दवरूंक आशिल्लें, वयर आसलें सामान काडूंक आशिल्लें. ह्या सर म्हज्या कामांत आयच्या तुमच्या कामां खातीर मागा म्हूण सांगून ब्रदरान सांगतना हांवें करूंक हेचीं कामांक म्हाका तुजी कुमत दी सायबा म्हूण सांगून मागलें. हांव 65 years old. म्हाका हांगा हेल्प करूंक सुद्दां कोणीय नात. वयर आसलो लॉफ्टर आसलो एक बॉक्स काडया म्हणून टेबल वन डोर न्हू. हांव तो बॉक्स काडटना बॉक्स सकयल पडलो ताजे वयर हांव पडलीं. पडूं जाल्यार म्हाका वणट्यो सुमार स्टिलाच्या टेबला सुमार जाय आशिल्लो. पूण सर्वीस देवान म्हाका बऱ्या तरेन राखून ल्हान ल्हान गाया दिवपी म्हाका बचाव केलें. इतले व्हडले उपकार केल्ल्या सर्वीस देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. आनी हांव लेखतां की सोमी जेजू म्हजे सांगता सदांच आसा. ही मागण्याची वार्ता केल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव काळजांत हांव उपकार बावरतां. अर्गां जेजू. ओगळाप जेजू. हांव इज्रायल तावन देवान म्हजे थंय आनी म्हज्या कुटुंबा थंय केल्ल्या बऱ्यापणा पासत साक्ष दितां. पयलें 2021 जून म्हयन्यांत म्हज्या पुताक आनी भयणीक कोरोना पॉझिटीव आयलें. आमी ब्रदर प्रकाशान दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड पातयेणेन मागलें आनी आमकां सुटका मेळ्ळी. दुसरें, म्हज्या मम्मीक ब्रोंकायटीस आनी ब्लड प्रेशर आशिल्लें गूण जालें. तिसरें, म्हज्या पुतान बऱ्या तरान हॉटेल मॅनेजमेंट कोर्स आनी इंटर्नशीप कंप्लीट करूंक पिटिशन धाडलें. देवान ताका जैत दोण दिलें. चवथें, हांव मे म्हयन्यांत इंडियांत इज्रायल पाटी येताना म्हजे फ्लायट टिकेट कॅन्सल जाली. हांवें वर्ड ऑफ गॉड हिसार वाचूंक रावलीं. म्हाका विदीन 2 days टिकेट लाबली. 5वें, इंडियांत इज्रायल पाटी येताना फ्लायट कॅन्सल जाल्ले टिकेटीचे पयशे पाटी दिवंक निग्लेक्ट करताली. देवान म्हाका ते पयशे पाटी मेळाशे केले. इतले सर बरेपण म्हजे थंय आनी म्हज्या कुटुंबा थंय देवान केल्ल्या खातीर हांव ताका अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.
हांव मारयेट इस्रायलांतल्यान उलयतां. म्हाका नी जॉयंट पेन आशिल्ले. चलोवंक कठीण कश्ट जाताले. हांवें पिटिशन धाडलें. वर्ड ऑफ गॉड 5 येणेन उसारलें आनी हांव गूण जालीं. दुसरें, म्हाका ओवरियन सिस्ट आशिल्ली. गांवाक येवन स्कॅन काडून पळयतना सिस्ट नातिल्ली, माया कशी जाल्ली. ह्या सर बरेपणा खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. अर्गां जेजू व्हंकलो आप जेजू.